म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हांगासरल्या तुमकां कितल्या जाणांक पयलो कुमगार मेळ्ळा? हात उबारा. हांगासरल्या तुमकां कितल्या जाणांक पयलो कुमगार मेळ्ळा? हात उबारा. थोड्यांक आनीकी मेळोंक ना, देखून हात उबारूंक तांकां नाका. पयल्या कुमगाराच्या दिसा तुम्ही पयल्या कुमगाराक इगर्जेक वेताना कशे न्हेसोन गेल्ल्यात? उडास करा. भुरग्यांक कशें न्हेसोन धाडलें तें म्हाका सांगनाका. तुमी तुमच्या पयल्या कुमगाराच्या दिसा इगर्जेक गेल्ल्या वेळार कशे न्हेसोन गेल्ल्यात? धवे आंगलें चेडवांक, धवे पॅन्ट शर्ट चेड्यांक, धवी वात, धवो कुरो, वय मो अर्धे कुरे न्हेसोन गेल्ल्यात की सांगा. देवाक मानता त्या प्रमाणे देवाक मेसवोवचे तुमी न्हेसोन गेल्यात, वय मो. तरी पयल्या कुमगारा उपरांत आतां तुमी सदां मिसा घेताना कुमगार घेतात की ना? आतां तुमी मिसान सदां कुमगार घेतात की ना? तरी ती देवाक मेसवोवची मानवोवची मुस्तायकी खंय गेली? चिंतलां गे तुमी? कालच्या दिसा मागण्यार आसल्या वेळार जेजून म्हाका म्हज्या मतीन घाल्लें चिंतना, पुता म्हाका सेवंक आयिल्लो तूं पयले फावटी कितलो सोबीत कर्ण माथ्यार धवो कुरो दवरन आनी धवी मुस्तायकी घालन, धवी वात पेटल्ली हातान घेवन कितलो तूं नितळ निर्मळ निस्कळ जावन पवित्र जावन म्हज्या मुखार आयिल्लो. आज कितें जालां तुका? खंय गेली तुजी ती धवी नेसान? खंय गेलें तुजें तें मनसुगेचें नेसान? आतां हांगा काजार जाल्ले व्हंकल्यो आसात आनी न्हवरे आसात. तुमच्या रेस्पेरा दिसा तुमी कशें इगर्जेक न्हेसोन गेल्ल्यात? उडास करा. देवा मुखार तुमकांच तुमी एकामेका स्वीकार करता आसतना कसली मुस्तायकी घालन तुमी एकामेका स्वीकार केला? उडास करा. अर्धे कुरे न्हेसोन गेल्ल्यात गे सांगा. वगी वकाल कसली मुस्तायकी न्हेसोन येता? माथ्यार धवो वेल आनी आंगभर धवे वस्तूर, धवी मुस्तायकी, वय मो वय मो. हातांत धवी फुलां ना गी रेस्पेर येताना. पूण आज रेस्पेरा उपरांत काजारा उपरांत कितें जालां? खंय गेली ती सोबाय, दैवीक सोबाय, आत्मीक सोबाय, या देवाक मानवोवची ती सोबाय? कीर्तन 20:9 वळी 1 ते 3 पर्यंत चीत दिवन ऐका. कीर्तन 20:9 वळी 1 ते 3 पर्यंत. Psalm 29 verse 1 to 3 चीत दिवन ऐका. देवाच्या पुतानो, देवाच्या पुतानो, सर्वेस्पराक मान दिया. देवाच्या पुतानो, देवाच्या धुवानो, सर्वेस्पराक मान दिया. सर्वेस्पराचे महिमेक आणि पदवेक फावो तो मान दिया. सर्वेस्पराच्या महिमेक, सर्वेस्पराच्या पदवेक फावो जाल्लो मान दिया. ताच्या पदवेक फावो जाल्लो मान, ताच्या महिमेक फावो जाल्लो मान दिया. आणि सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. सर्वेस्पराचें नाव सदैव जावं आतां आनी सदां सर्वता म्हणटा ताच्या नावाक महिमा दिया. पवित्र मुस्तायकी नेसोन, पवित्र मुस्तायकी नेसोन सर्वेस्पराचे आराधन करा. पवित्र मुस्तायकी नेसोन सर्वेस्पराचे आराधन करा. पवित्र मुस्तायकी नेसोन सर्वेस्पराचे आराधन करा. सर्वेस्पराचे आराधन करा.
भावा बहिणीनो, आज देवा मुखार येताना देवाक वळखाल्ल्यानी, देवाच्या मोगांत असलेल्यानी, देवाच्या उजवाडांत जियेतल्यानी, देवाच्या कृपेन भरलेल्यानी आज मनसुगी कशी सांभाळली जाय, या मनसुगीची मुस्तायकी या देवाक मानतात असले पवित्र नेसान कशें नेसा जाय म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता. आनी नेसानांतल्या वेळार कितें जाता म्हणलें हांव तुमकां दाखोवन दिता देवाच्या उतरा मुखांत. देवान मनशाक रचतना आंगभर मुस्तायकी घालून रचयल्ले. सांगा, तुम्ही सांगा. देवान मनशाक रचतना आदामाक आनी एवेक रचतना तांकां बऱ्या बऱ्या डिझायनाची, बऱ्या बऱ्या पॅटर्नाची, बऱ्या बऱ्या रंगाची मुस्तायकी घालून तांकां रचयल्ले. सांगा ना न्ही. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2 आणि वळ 25 आमकां सांगता. जेनेसिस चॅप्टर 2 and verse 25. उत्पत्ती बुकांत अवस्वर 2 आणि वळ 25 आमकां कितें सांगता इकडे ऐका. दादलो आणि बायल, दादलो आणि तशें ताची बायल स्त्री येव दोगांय विणगी आसली. दोगांय विणगी आसली. आदाव विणगो आसलो वय मो, येव विणगी आसली. ताणी मुस्तायकी घाल्ली गी. ताणी मुस्तायकी घाल्ली गी. आमी कित्याक घाली जनिंगी? आमी कित्याक घाली जनिंगी? थोड्यांक तेंचो सवाल आयला देखून आज आमी कित्याक घाली जाय? ताणी घालूंक ना. पूण मुस्तायकी घालण्यातल्या तांकां आदामाक आनी एवेक लज आसली गी. सांगा. आदाम आनी एव विणगी आसली म्हणटा देवाचे उतार. विणगी आसल्या आदामाक, विणगी आसल्या एवेक लज भोगल्ली गी. कावजेनी भोगल्ली गी. उणेपण भोगल्लें गी. अस्कत काय भोगल्ली गी. सांगा ना न्ही गी. पूण केदाळा भोगल्ली तांकां. केदाळा तांकां भोगलें हांव विणगी आसा. केदाळा ताका भोगलें हांव विणगो आसा. केदाळा तांकां समजलें कितें बरें कितें वायट म्हणली जानवाय समजोनी तांकां मेळ्ळी. केदाळा तांकां कळ्ळें ती विणगी आसात. केदाळा तांकां भोगली लज. केदाळा तांकां कितें बरें कितें वायट म्हणलें समजलें. वय मो मन जाती नासतात गी. तुम्ही तुमच्या पेट्यांक नेसयता जावं पुरो, गोड्यांक नेसयल्ल्या बरी. थोडे तुमच्या गायरांक, पाड्यांक, रेड्यांक नेसयता जावं पुरो बसावा म्हणून न्ही गी. मन जाती नासतात गी. देवान रचलेल्यो जीवदाळ्यो नासतात गी. देवान रचलेली दर्यांतली माश्टली नासता गी. देवान फुलाशें केल्ली फुलां ती नासतात गी. सांगा. देवान रचलेली सुकणी आकाशार उपची सुकणी ती नासतात गी. तांकां पयलें नेसला आनी पाकांत दिल्यांत वय मू नेसता ते. कित्याक नेसनात? तांकां बऱ्या वायटाची कांयच, तांकां बऱ्या वायटाची कांयच जानवाय ना. पिसो या पिशें तांकां आंगार मुस्तायकी आसल्यारी नासल्यारी काय फरक पडटा की सांगा. सबार जण तुम्ही पळयला तुम्ही पिशीन जावन मार्गार विणगी आसून भोंवची वय मो. तांकां तांच्या विणग्यापणा विशयांत लज भोगता की उणेपण भोगता की? सांगा. कित्याक भोगना? कित्याक म्हळ्यार तांकां बरें कितें वायट कितें म्हणल्याची समजोनी ना. देखून तांकां कांयच विणग्यापणाची लज या उणेपण भोगना. ल्हान भुरग्यांक बाळशांक हांव विणगो आसा, हांव नागडो आसा, नंगा रे बाबा नंगा रे म्हळ्यार तांकां लज दिसता की? सांगा. सांगा. तू तांकां नंगा म्हूण, तू ताका मंगा म्हूण ताका लज दिसता? कित्याक ल्हान भुरग्यांक जावं दी चेडोया चेडून तांकां लज दिसा? सांगा. कित्याक तांकां कितें बरें कितें वायट म्हणल्याची समजोनी ना. देखून तांणी विणगे आसल्यारी तांकां विणगे नाणयल्यारी विणगे तांकां पावडर पुसल्यारी तांकां लज भोगना. सारकें सांगलें. आमकां कित्याक भोगता? कित्याक भोगा जाय? आदामाक आनी एवे केदाळा लज भोगली. उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर 3 आणि वळ 9 मुखार ऐका.
book of Genesis chapter 3 and verse 9 and the following. उत्पत्ती पुस्तकांत अवस्वर 3 ओळ 9 तावन मुखार कितें म्हणटा ऐका. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारले, तू खंय आसाय? देवान आदामक उलो केलो, आदाम तू खंय आसाय? आनी विचारले. ताणे जाप दिली, तू भाग्यान चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. आदामन देवाक जाप दिली, तू बागेंत चलोवन येताना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. हांव विणगो आसलो, हांव नागडो आसलो, हांव नंगा आसलो देखून हांव लिपलो. अरे तेजो म्हणसर वो नंगा म्हणून ताका गुत्तू ना, कित्याक तो जावन आसलो मंगा बरी. तो विणगो आसा म्हूण तेजो पर्यंत ताका कांय लज बगूंक ना, कित्याक ताचे विणगेपण कितें म्हणलें ताका समजूंक ना. आतां समजालें, देव ताचे सशी ताका सोदून येताना चलोवन येताना ताका समजालें हांव विणगो आसा देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. विणगेपण ताका कितें म्हणलें समजताना तो भियेलो आनी तो लिपलो. आनी देवान ताका सवाल केले, तू विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? कशें कळलें? कोणें सांगलें? देखून सांगलें तुमकां जायते दाखले दिले भाव भयणीनो. देवान रसलेली मनजात जावं दी, सुकणी जावं दी, मासली जावं दी, जीवदाळ जावं दी, खंयची रसन जावं दी, त्या तोटांतली, या भाटांतली, या पृथ्वेंतली फुलां जावं दी, तांकां तांचें विणगेपण भोगाना, या दिसाना, या समजना. कित्याक कितें बरें कितें वायट म्हणल्याचें तांकां कांयच समजोनी ना. पण आदामाक आनी एवेक ती समजोनी पयलें नातल्ली. म्हणजे देवा सगळें एकवटांत आसतना, देवाच्या मोगांत आसतना, देवाची भुरगीं जावन आसतना तांकांय कांयच परवा नातल्ली. पण जेन्ना देवान करूंक नजो म्हणलें तांणी केलें, तांकां समजालें, तांचें विणगेपण तांकां दिसलें, लज तांकां भोगली आनी भियेली आनी लिपली. आनी त्या घडये देव कितें करता? जेन्ना आदाम आनी येव तांचें विणगेपण जाणा जातात, देव कितें करता? उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 आनी ओळ 21, जेनेसिस चॅप्टर 3 and verse 21, देव कितें करता पळया. तांच्या विणगेपण लिपोवंक, तांची लज लिपोवंक या दांपोवंक देव कितें करता ऐका. सर्वेस्परा देवान मनशाक आनी ताचे बायलेक सामड्याची मुस्तायकी करून नेसयली. देवान तांकां सामड्याची मुस्तायकी करून नेसयली. तरी पयलें कोणें नेसयल्लें मनशाक? पयलें विणगो जाल्ल्या मनशाक, नागडो जाल्ल्या मनशाक, नंगा जाल्ल्या मनशाक पयलें नेसयल्लें कोणें? तांचें विणगेपण दांपल्लें कोणें? तांची लज दांपल्ली कोणें? कशें? परतन वास. सर्वेस्परा देवान मनशाक आनी ताचे बायलेक, मनशाक म्हणजे आदामाक आनी ताच्या बायलेक एवेक सामड्याची मुस्तायकी करून नेसयली. पूण नेसनाची गरज नासली भाव भयणीनो. आदामाक आनी एवेक न्ही सांगचें जाल्यार देवान ताच्या सारक्याचें आनी सुरपाचें जावन रचलेल्या वेळार आदामाक आनी एवेक नेसनाची गरज नासली. कशें पृथ्वे वयल्या हेर रचनेक नेसनाची कांयच गरज ना त्या प्रमाणे. पूण बरें कितें वायट कितें समजल्ल्या उपरांत बरें आदारच्या खातीर, बरें पाळच्या खातीर, देवाक मानवोची जिणी जिवच्या खातीर, देवाच्या महिमे खातीर, देवाच्या माना खातीर मनशान नेसाजय पडलें. देखून सारकें उडास दवरा. पूण देवान रचतना हर एका रचनेक सोबायेनंत देव रचता खंय. पूण ती सोबाय आमी होगडायल्ल्या वेळार देवान दिल्ली ती सोबाय तुवें आनी
हांवें आमी होगडायल्ल्या वेळार आमकां जाय नेसान दांपान पयलें आमकां वाचूंक मेळटा देवान सोबयल्लो कोणाक वर्त्या सोबायेन देवान रचलें कोणाक आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता एजेकियेलाच्या बुकांत आवास्वर 28 आनी 12 ऐका 12 देवान कोणाक कितल्या सोबायेन हर एकल्याक रचतना कितल्या सोबायेन रचला म्हणल्यार आमकां कळटा एजेकियेलाच्या बुकांत आवास्वर 28 आनी 12 मनशा पुता तीराच्या राया पासत एक शोक गीत गा आणि ताका सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा तूं परिपूर्णतेची मोर जावन देवान रचलेलो आंज श्रेष्ठ आंज सोबित आंज बरो आंज सर आंजाक प्रास वर्तो आंज लुसिफर म्हणल्या आंजाक देवान कशें नेटयल्लें कशें सोबयल्लें देवाचें उतर सांगता ऐका परतन वाच तूं परिपूर्णतेची मोर परिपूर्ण तरान कांयच उणें पडना परिपूर्णतायेची तूं मोर जावन आसलोय जानवायेन भरलोलो परिपूर्ण तरान ताका जानवाय समजोनी दिल्ली सोबायेन संपूर्ण देवान रचताना ताका सोबायेन संपूर्ण तरान रचला म्हणटाना आनी दुसरी सोबाय कुडसूंची गरज आगी देवान तुका रचताना सोबायेन संपूर्ण तरान रचला तर आमी मनशांनी त्या सोबायेक दुसरे कुडसूंची या दुसरी खंयची आमकां त्या सोबायेक लागीं हाडची गरज आगी ना न्ही पूण तितली सोबाय दिवनी तो कितें करता ऐका एदेनांत देवाचे बागेंत तूं आसलो सोबित गण आसलो आदामकी सोबित गण रचलो एवेकी सोबित गण रचलो सर आंजांकी सोबित गण रचले पूण आतां भावा भयणीनो पळया देवान रचलेले आंज देवाक कलते जाल्ले आंज देवाक विश्वासी रावले आंज देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर आजून पर्यंत आंज जावन बडवे जावन दूत जावन नितळ निस्कळ निर्मळ जावन पवित्र जावन आसले आंज आज तांकां दुसऱ्या म्हणजे एडेड म्हणटा आमी कुडसून जोडुल्ल्या मुस्ताकेची गरज आगी सांगा अजून ते कितें जावन आसात देवान दिल्ल्या सोबायेन देवाक महिमा दिवन देवाक देवाची स्तुती करना आसात वय मू पूण वो कितें जालो संपूर्ण कायाची सोबाय जोडलेलो वो आज कितें जाता ऐका एदेनांत देवाचे बागेंत तूं आसलो पळया न्ही देवाच्या बागेंत एदेनांत म्हणजे देवाच्या त्या महिमेंत सर्गीच्या राजांत तो आसलो संपूर्ण सोबाय ताका दिल्ली 17वी वळ ऐका आतां एजेकियल 28:17 तुजे सोबायेक लागून तुज्या सोबायेक लागून तुझे काळीज गर्वान भरले पळया न्ही दिल्ली कोणे सोबाय दिल्ली कोणे सोबाय ताका दिल्ली सोबाय कोणे आनी चिंता गर्व कोण ताणें जोडुल्ली कितें ताणें आपणायल्ली कितें ती सोबाय सांगा देवान दिल्ली सोबाय तूं आनी हांव आमी स्विकार करतना तुका आनी म्हाका गर्वाक पडोवंक अवकाश तुका आनी म्हाका अहंकार दाखोवंक अवकाश तूं आनी हांव तुजे वनी ग्रेस्ट या व्हड या श्रेष्ठ म्हणूंक अवकाश पूण आणे कितें केलें देवान ताका संपूर्ण कायची सोबाय दिली आनी वो अहंकारी जाता गर्वान भरता तुज्या सोबायेक लागून तूं गर्वान फुगलोय आनी आज जेन्ना देवान दिल्ली सोबाय आमी होगडावन आमची सोबाय आमी कितें जोडून घेता आमी गर्वान फुगता हांव सोबीत I'm so beautiful. I'm so fair and lovely. I'm so handsome. I'm so कितें म्हणटात presentable. आज भावा बहिणीनो देवान तुका आनी म्हाका आमकां रचताना कितले सोबीत तरान नाजूक रितीन रचला म्हणलें हांव आनी तूं आमी
ते समजूंक सुकताना आमची सोबाय आमी आपणावंक पळयता ती कशी आपणयता मागीर दाखयता तुमकां. ताज्या थंय जावन वाच 17वी वळू. तुझे सोबायेक तुझे सोबायेक लागून तुझे काळीज गर्वान भरले. निंगी आज संसाराची सोबाय विविध रितींनी आपणावन आमी गर्वान भरता. आमचे नेसान आमकां जाय जाल्यार बरी नेसान आमी गर्वान भरता. आमचे फॅशन जाय जाल्यार बरी करून आमी गर्वान भरता. आमचे मेकअप आमचे कितें म्हणटात सगळ्या आंगाचे जाय जाल्यार बरी मेकअप करनगी या फॅशन करनगी जाय जाल्यार बरी आर्ट नेट करनगी आमी गर्वान भरता. देखूनच आज संवसारार आमकां पळोवंक मेळटा ब्युटी कॉन्टेस्ट, मिस वर्ल्ड, मिस युनिवर्स, मिस इंडिया, मिस मँगलोर, मिस दुबय, मिस मुल्की. मिस म्हणून सगळे मिस जाला तुमकां. देखून भावा भयणीनो आज तुवें आनी हांवें आमी कितले आमच्या कुशे प्रमाणे कितले आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे केल्यार देवा मुखार आनी हांव आनी तूं आमी कोण कितें जावन आसा. आयका माथेवाचो वांजेल आवसवर 6 आनी वळू 25 आनी 26. Matthew 6 verse 25 and 26. जर तर तू आणि आमी चिंता हांव नेसल्यार मात्र बरो दिसता, हांवें फॅशन केल्यार मात्र हांव सोबीत दिसता, हांवें मेकअप केल्यार मात्र हांव सगळ्यांकी गरो दिसता. पण देवा मुखार तसलें नेसन, तसलें फॅशन, तसलो आर्ट नेट कांयच न्हय. ऐका देवाचें उतर कितें म्हणटा. ऐका देखून हांव तुमकां सांगता. देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां सांगता. हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें, तुमच्या जिवाक कितें खावचें, जेवचें कितें जेवचें, आनी तुमचे कुडी कितें, तुमच्या कुडीक तुमी कितें नेसचें या पांगोरचें म्हणून लेखावरतो हुस्को नाका. लेखावरतो हुस्को. तुमच्या कुडी कितें नेसचें, तुमच्या कुडी कितें पांगोरचें म्हणून लेखावरतो हुस्को नाका. आज भाव भयणी हांगा आसले आमकां हर एकल्या की कुडीचो लेखावरतो हुस्को. आदल्या हप्त्यांत आवय बापाय म्हाका मेळोंक आयलीं, संजय आयलीं. तांकां दोगांय चेडवां भुरगीं. आनी आवय म्हणटा कश्टांनी हांव एकल्यान काम करचें फादर, सगळ्या कुटुंबा पोसिचें फादर. ही चेडवां आतां कॉलेजीक गेल्या उपरांत ताका नवी मुस्तायकी जाय म्हणटा फादर. आमी खंय जावन कितलें शिवून दिवचें फादर. देखून हांवें ताका फादर म्हजे वरवीं ताका आतां थंय पळय खंयच्याय दिसा चली तुका जाय जाल्ली मुस्तायकी घालून येवेत म्हणल्यार कॉलेजींनी हांवें ताका भरती करूं ना फादर. खंय युनिफॉर्म आसा पळय त्या कॉलेजीक भरती केला फादर. कित्याक म्हळ्यार 2 जोडी मुस्तायकी युनिफॉर्म केल्यार सगळें वर्सभर म्हाका कांय हाची कंत ना फादर. ना जाल्यार हांवें थंय आमच्या दुसऱ्या कॉलेजीक गेल्लें जाल्यार आमच्या मंगळुरांतल्या शारांतल्या हर एक दिसाका नवी मुस्तायकी. कित्याक ताजे इश्टीन नवे घालतात, डिझायनाचे घालतात, पॅटर्नाचे घालतात आनी कालें बरें घालतना हे म्हाकाच वचता फादर. देखून हांवें ताका खंय युनिफॉर्म आसा पळय कॉलेजींत त्या कॉलेजीक घाला फादर म्हणाली. बरें केलें म्हळें हांवें. पळया न्ही आवय बापायचे कशें पळया. देखून देवाचें उतर सांगता तुका आनी म्हाका कितें नेसचें, तुजे कुडीक कितें पांगोरचें म्हणून लेखावरतो हुस्को तुका नाका. 28व्या वळींत 28 मॅथ्यू 6:28-30. ऐका. आनी नेसना विशयान तुमी कित्याक खंत करची. नेसना विशयान हांगा आसल्या भाव भयणीनो आज हांव काय म्हाका जाय जाल्यार बरें सांगना. देवाचें उतर कितें सांगता तुका आनी म्हाका आमकां कितें गरजेचें म्हणल्यार हांव तें तुमकां दाखोवन दिता. नेसना विशयान तुमी कित्याक खंत काडची. शेतांतलीं तीं काट फुलां शेतांत पळया थंय शेतांतलीं ह्या थंय धरणीर पावस पडून किरलाल्ल्या झाडांक फुलचीं तीं काट फुलां कशी वाडटात तें पळया.
ती घोळानांत ती शेतांतली ती काट फुलां कशी वाडटात कशी सोंपतात पळया ती गोळानांत वा वळीनांत ती ओळीनात तरी पूण हांव तुमकां सांगता तरी पूण देव म्हणटा हांव तुमकां सांगता सलमाव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवान तांतल्या एक फुलासारको नेसलो ना. सालमाव राय ग्रेस्त राय आस्त बोधीक दुडू भांगार आनी कितें जाय जाल्यार सकड जानवाय आनी देवान ताका सगळें दिल्लें. सो राय सोड सर्वश्रेष्ठ ग्रेस्त राय तो राय तरी ह्या पुला सारको नेसलो ना. ह्या पुला सारको नेसलो ना देखून आमी त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सुरवेरस म्हणटा नेंगे ती काट पुलां शेतांतली पुलां देवाक कशें वर्णितात कशें देवाक महिमा दितात कशें तांकां देवाक रचलां कित्या खातीर रचलां देवाच्या महिमे खातीर माना खातीर म्हणलें दाखयतात ते आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रवेश गीत म्हणटाना म्हणटा नेंगे पोलच्या पोलान माधुर हासो तुका भेटयलो. कितें भेटयलो? पोलच्या पोलान माधुर हासो तुका भेटयलो. सूर्यो चंद्र नेकेत्रांनी प्रणाम अर्पिलो. ओत्मो मोजो पापा शापान धुळीन भरलो. तुका देखच्या अत्रेगान तेंपलाक येवन पावलो. पोलच्या पोलान मधुर हासो तुका भेटयल्यो. पोलान कितें भेटयलें देवाक? मधुर ताच्या सोबायन मधुर हासो देवाक भेटयल्यो. सूर्यो चंद्र नेकेत्रांनी प्रणाम अर्पिलो. कितें अर्पिलो? सूर्य कोणाक नमन करता? चंद्र कोणाक नमन करता? नेकेत्र कोणाक नमन करता? पर्वत कोणाक नमन करतात? सांगा कोणाक? देखूनच हे स्तुतिकार म्हणल्यार त्या सिडींत हांवें तें कंतार घडलां तुमी आयकलां. सूर्य तुका नांव वाडटा. कितें करता? सूर्य तुका कितें करता? सूर्य तुका नांव वाडटा. चंद्र तुका वर्णिता. चंद्र कोणा वर्णिता? आणि तुम्ही संवसारांतली आर्टिफिशियल सोबाय करणे चंद्रमुखी आसनमुखी मागीर जाता ज्वालामुखी मागीर जाता सुर्पनाकी. देवाचे उतार सांगता सूर्य देवाक नावाडटा. चंद्र ताका वर्णिता. पृथ्वी ताका वाखाणटा. दर्यो ताका गाजोन गाजोन म्हणल्या बरी ताची स्तुती करता. तशेंच संवसार तुका उल्हासता. सुकणी तुका बोब मारतात. पर्वत तुका वंदेता. परमळ तुका परगडता. देवान रसलो सुगंध परमळ देवाक परगट करता. म्हणून ताजे उत्तीम रसना आमकां परगट करूंक नाका. पर्वत जैत तितलो उबार असो पर्वत देवा मुखार वंदिता वंदन करता. आमकां वंदन करूंक नाका. सगळो संसार आपल्या रचणाराक उल्हासता पण आमकां उल्हास नाका. सगळी सुकणी म्हाका सबार पिट्या फोन आयल्या वेळार फोनार उलयतना फादर घरा भोंवतणी मस्त सुकणी आसात गी फादर. अरे ती चिलिपिली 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 हांवें सांगलें मस्त आसात आर्टिफिशियल न्ही जिवी जिवी. देखून म्हाका फोन करतना कोणी उलयता हांव ते भायर बसून उलयतना तांकां सगळो आवाज आयकता. थंय लव बर्ड्साच्यो चिलिपिली थंय त्या दुसऱ्या दुसऱ्या नमण्याचो सुकण्याचो आवाज पेट्यांची भो भो आनी ते फाटल्यान फादर कोंबे मुस्तात गे सात घालतात. कोंब्याचो साद फादर कोंबयांनी तांती दवरली गी म्हणून के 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 करता. कोंबयेची बोबू फादर थोड्या वेळ फाटल्यान रावन येता खाली फादर चानी भो मारता. चानी येयली गी चानी गुडांत तासा मुखार. देवान तांकां रचलेल्या भाशेन देवाची ती स्तुती करतात. देखून तो कितें म्हणटा त्या धन्य वयलें तें तण किरलें तण आनी तातूंत फुलल्लीं फुलां कशीं आसात 28व्या वळीन तो परतून वास. आनी नेसना विशान तुमी
कित्याक खंत तुमच्या करची? नसनाविशान तुम्ही कित्याक खंत करची? शेतांतली ती काट फुलां शेतांतली ती काट फुलां कशी वाडतात कशी ती वाडटात ते पळया. ते पळया. ती घोळानांत ती फुलां गोळानात, वा वळिनांत. ती फुलां वळिनात. तरी पूण हांव तुमकां हांव सांगता, तुमकां सांगता, सलमावराय लेगून सालमावराय देखून आपल्या सगळ्या वैभवान आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एक फुला सारको नेसलो त्या ना. फुला बरी नेसलो ना. तांकां कोण सोबयता? तांकां कोण सोबयता? तुम्ही पिसोळ्यांक पळयलाय? सांगा. तुमच्या घरा आसली पिसोळी न्ही, तुमकां सांगनासतना खंय भोंवता ती न्ही. तुम्ही पुलाच्या वयर बसून आसली पिसोळी पळयल्या ते एकच नमनेर न्ही गे, पुरो एकच नमनेर. हर एक पिसोळे सोबायन वय मग कितें ती सोबाय? कोणे सोबयला तांकां? तुम्ही सुकणी पळयतात, विविध सुकणी, कोणे सोबयला तांकां? तुम्ही फुलां पळयता ते पृथ्वेंतली, कोणे फुलयला तांकां? सोबयला तांकां? सांगा. देखून भाव भयणीनो, देवाचे उतार आमकां सांगतात, त्या फुलां बरी सोलोमन राय थंय फुलुल्लो ना, सोबुल्लो ना. देखून मुखार ऐका. आज आसा आनी फाल्यां रान्नीन लासतात त्या शेतांतले तण सयत जर देव हे परी नेसयता तर कितल्या वर्त्या धारान तुमकां तो नेसवचो ना. देखून त्या फुलांक, त्या जडांक, त्या काट फुलांक, त्या पृथ्वेच्या देवान रचलेल्या त्या जडांक फुलच्या फुलांक देव त्या प्रमाणे सोबयता तर तुमकां देव कसो सोबवचो ना. आणि देवान या आंजांक रस्ताना कशें सोबयले? फुलांक सयत अशें सोबवंक ना. पाठीमोसू एजेकेल्याच्या बुकांत अवस्वर 28:12 त्या लुसिफर म्हणल्या श्रेष्ठ आंजाक आनी ताचे समेत हेर आंजाक देवान कशें सोबयल्लें एक घडी उडास करा. ऐका. मनशा पुता तीराच्या राया पासून एक शोक गीत गा आणि ताका सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तू परिपूर्णतेची मोर, संपूर्णकायची मोर जावन आसलोय, जनवायेन भरलेलो, तुका जनवायेन हांवें भरल्लो, सोबायेन संपूर्ण, तुका सोबायेन हांवें संपूर्ण रितीन केल्लो. आणि एदेनांत देवाच्या बागेंत, देवाच्या त्या महिमेंत, देवाच्या सगळीच्या राजान तुका हांवें दवरलो. तू आसलोय जिन्साचे मोलादीक फातर पळया ताका कसो नेसयल्लो. तुमचे कडेन कोणाय कडेन आसचे ना. जिन्साचे मोलादीक फातर तुझे भूषण म्हणजे तुझे नेसन, तुझी मुस्तायकी जावन आसली. जिन्साचे पातोर. आणि कळले पातोर? ऐका. माणिक, पुष्कराज, वज्र, स्वर्णमणी, गोमेद, सूर्यकांत, नीलमणी, पाच, स्फटिक, तुज्यो हलक्यो आणि सोमक्यो भांगाराच्यो हांवें केल्ल्यो. पळय आनी फुलाची सोबाय खंय, आजी सोबाय खंय देवान दिल्ली. देखीन भाव भयणीनो, देव तुका सोबयताना ती सोबाय वर्णूक कोणाय वरवीं जावचें ना. आमी पृथ्वेची सोबाय वर्णिता, आमी मनशाची आर्टिफिशियल सोबाय वर्णिता, पण देवान ही दिल्ली सोबाय, त्या सोबायक मनशांनी आर्टिफिशियल रितीन केल्ली खंयची सोबाय ताळ पडना. देखून आज भावा भयणीनो, देवाचे उतार ऐकून तरी आमी कशें आमकां सोबय जाय. हांगा आसल्या तुवें आनी हांवें आमी कशें सोबय जाय म्हळ्यार देवाचे उतार आमकां सांगता. ऐका. तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 2 आणि ओळ 8 ते 10 एक घडी ऐका. हांगा आसल्या हर एकल्याक, दादल्यांक तशें स्त्रियांक देवाचे उतार कितें सांगता. हांवें आनी तुवें आमकां आमी कशें सोबोंक जाय. ऐका. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आणि ओळ 8 ते 10. हर एक सुवातेर
दादल्यांनी राग झगडी पयसकन आपले नितळ हात मागण्याक उबारी जाय म्हूण म्हजी अपेक्षा. राग झगडे मनशाक सोबाय दिना. दादल्यानं तुम्ही सोबीत दिसा जे तर तुमचो राग पयस करा. हांगासरल्या दादल्यानो म्हाका आयकतल्या दादल्यानो तुमचो राग पयस करा. तुम्ही सोबीत दिसा जे तर तुमचे झगडे पयस करा. तुम्ही सोबीत दिसा जे तर देखून आनी तशेंच स्त्रियांनी मर्यादीक आनी माणसुगेक सहज जाल्ले बरी नेसोंक जाय. देखून तुम्ही स्त्रियांनी सोबीत दिसचे खातीर कितें करी जाय मानसुगेची नेसा जाय आनी मर्यादेन नेसा जाय. तेदाळ तुम्ही सोबीत दिसतात. परत्यान वास तशेंच स्त्रियांनी मर्यादीक आनी माणसुगेक सहज जाल्ले बरी नेसोंक जाय. मर्याद जोडचे बरी आनी मनसुगेक सहज जाल्ले तुम्ही नेसा जाय. आनी तांणी केसांचो लेखावर्तो अलंकार करचो न्हय. हांगासरल्या स्त्रियानो देवान दिल्ले केस सोबीत आनी देवाक मानवच्या रितीन दिल्यात. थोड्यांक भांगराळे, थोड्यांक गुंगुरू, थोड्यांक कितें नाजूक, थोड्यांक रेशमे कितें म्हणटात रस्माचे गी रेशमे बरी सिल्की हेअर, कर्ली हेअर, गोल्डन हेअर. कित्याक देवाची सोबाय देवान कशी दिल्या म्हणल्यार तुका दाखोवंक देखून सगळ्यांक एकाच रितीन दिवनात आनी हर एका गांवांत एकाच रितीन दिवनात. आमच्या केसा मुखांतरी देव तुका सोबयता ती आमी वगडायल्या साबार जाणांनी. आमकां जाय जाल्ल्या बरी लांब आसले मोटवे कर्ण, या मोटवे आसले गुंगूर कर्ण, या गुंगूर आसले ते स्ट्रेट कर्ण, या काळे आसले हांव काळे केस घाले म्हाका काळेंद्र म्हणटात म्हणून धवे कर्ण, या धवे आसले म्हाका धवे माजार म्हणटात म्हणून तांबडे कर्ण. पण देवाचे उतार सांगता स्त्रियांनी कितें करीचे थंय जावन वास. तशेंच स्त्रियांनी मर्यादेक आनी मानसुगेक सहज जाल्ले बरी नेसोंक जाय. आनी तांणी केसांचो लेखावर्तो अलंकार करचो न्हय. केसांचो लेखावर्तो अलंकार कितलो वेळ आरशा मुखार देखून तू विलपेन घडला ते पोद ये गोलिल्ली आयली मीस जाले आयली वेळ जालो आयली मागीर तो आयली म्हणून हे रावला आरशा मुखार ओडीत तसा सोबयत तसा बांदून तसा काडटा आनी परतून बांदता आनी माने कोणायकी राखचे वय या बायलांक राखचे न्हय म्हणटा तो. देवाचे उतार सांगता भाव बहीण. तुमच्या मध्ये एकलो भाव बसून आसा तो म्हणालो म्हाका मेळोंक आयल्या वेळार फादर एक आमच्या विलपीन आतांच्या लोकांचे पुरे हाण्या बाराब ताच्या पोदांनी दाखयलां त्याच प्रमाणे तुम्ही देवाच्या उतरा मुखार दाखयतात म्हणून. तो भाव आसा तुमच्या मुखार बसून आसा. हांव दाखयना देवाचे उतारच आमकां दाखोवन दिता. केसांचो लेखावर्तो अलंकार करचो न्हय. बंगार श्रृंगार मणका मोतयां घालची न्हय. आज भांगार जाय न्ही. म्हज्या आदल्या शिकवण्यान सांगलें भांगार आसा म्हणून घालून येतात आनी मागीर घरा वचून म्हाका फोन करतात फादर भांगार घालना इल्ली फादर बसार येताना वोण कोणे सोन व्हेलें फादर देवाक गा म्हणचे हांवें. प्रेज द लॉर्ड. हांगा भांगार घालून बसून म्हजे भांगार पळया म्हजी कांगणां पळया. म्हज्या मामाच्या पुतान
म्हज्या वर्दीच्या दिसा म्हाका एक भांगाराची मुदी ना रे डाकण तेर्स म्हणजे तसली मुदी दिली आणि म्हणालो तो दट्टू ही मुदी हांवें दिल्ली ती तुका मात्र न्ही सगळ्यांक कळाचे देखून आलतारीतान उलयतना तूं अशें बोट दाखोवन सांगायचे अशें बोट दाखोवन सगळ्यांनी पळयचे कोणे दिल्ली म्हणून विचारीचे ते जाल्यार तुवें सांगायचे म्हज्या मामाच्या पुतान दिल्ली म्हणून तशें आमी भांगार घालून येता सगळ्यांनी पळयचे पळया हात बोर गळो भरून आणि खंय पळय कितलीं बोटां आसा थंय पळय भांगार देखून आज सोर सडल्यात आणि जायत्या बायल मनशांक मात्र न्ही कोण भांगार घालून भोंवता तांकां जीवशी मान भांगार लुटोवन गेल्यान आनी गाज्या पयल्यान दाखलो दिला आनी टीव्हीचेर पळयलें 4 वर्सांच्या भुरग्याक ताज्या कानांत असले अर्धे पावंड भांगार काडच्या खातीर त्या भुरग्याक जीशी मारन कान कापून भांगार व्हरून गेल्यात टीव्हीर जिवे दाखयला हांवें म्हणजे तशें न्ही कित्याक देव तुजें भांगार पळोवन तुजी सोबाय मेसवाना भियेनाका ह्या तुज्या केसांचो आट नेट पळोवन देव तुका मेसवाना मानवाना तुम्ही केसांचो अवतार करन सांगला न्ही हेच्या पयलें कसले पुराय नमनेचे आज ती ब्युटी पार्लरां येवन मसाज पार्लरां येवन आनी घाललें तें स्पा म्हणलें तें येवन आनी कितें आज पुरा खंयच्या नमनेची कट आयल्यान कट वेज कट मशरूम कट अम्ब्रेला कट कॉलीफ्लावर कट डोबरमॅन कट हांवें सांगलां नमनेची कट साइड कट वेज कट स्टेप कट बॉब कट लॉंग कट टेल कट निंगी दिसतात हलकट परकट आणि पुसकट देवा कधी मानवाना मेसवाना भावा बहिणीनो फादर जेरीक मेसवाल्यार सगळी दिसताय गो म्हणून फादर जेरीने आणखीनच्या पाद्र्यावान सांगल्यार देव सांगाना तू सोबीस दिसताय गो म्हणून देव कितें म्हणटा पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 3 आणि ओळ 3 ते 5 ऐका कसली सोबाय देव तुझे तान मुझे तान आमच्या तान आशेता इकडे एका पेद्रूचे पहिले पत्र अवस्वर 3 आणि ओळ 3 ते 5 तुमची सोबाय जायना ये भायली तुमची सोबाय जायना ये जावंक नजो बायली विणलेल्या केसांची तुमची सोबाय जावंक नजो बायली विणलेल्या केसांची भांगरा शिंगाराची तुमची सोबाय जावंक नजो बायली भांगार शिंगाराची आणि नेसलेल्या आंग वस्त्राची तुमची सोबाय जावंक नजो बायली नेसलेल्या आंग वस्त्राची बगार जाय तुमची सोबाय जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोभ आणि शांत काळजाचो तुमची सोबाय जाय भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोभ काळजाची आणि शांत काळजाचो स्वभाव मुळ्या अविनाशी मोत्याची कोणी सोडतात गी ते मोती कोणी सोडतात गी तुझी भितरली सोबाय म्हणली ते मोती कोणी सोडूंक शकतात गी तुझी सोबाय जाय ते भितरल्या काळजाची कसली ती थंय वास बगार जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची सोबाय कसली ती दुलोभ आणि शांत काळजाची देखून आमी म्हणटा ती सोबाय कोणा ते आमकां दिसता दुलोभ जेजू मोगाळ उदार कोणा ते दिसता ती भितरली सोबाय दुबोळ आणि दुलोभ आणि शांत काळजाची सोबाय कोणा ते दिसता जेजू ते दिसता मरियेच्या दुलोभी काळजावन मरिये ते दिसता आणि कोण देवाची भुरगी सांता भक्तो या कोण निजायकी देवाक मानवाची जिणी दियेल्यात तांचे ते दिसता वय मग देखून तुझी आणि म्हजी आमची सोबाय जाय भितरल्या व्यक्तित्वाची आणि दुलोभ आणि शांत काळजाची स्वभाव मुळ्या अविनाशी मोतियाची शांत स्वभाव म्हणल्या अविनाशी
कोणाय वरवीं नाश करूंक जायना तसल्या मोतयाची आनी जी देवा मुखार अधिक मोलादीक ती जावन आसा देवा मुखार अदीक मोलादीक सोबाय. ऐकायलें गी भावां भयणीनो, देवाक मेसवांची सोबाय खंयची? दुलोब आनी सादे काळीज. खालते आनी सादे बोळे काळीज ताका मनवाता. मुखार ऐका. हे परी पुर्विल्ल्यो त्यो शेगुणी स्त्रियो आपणाक नेटयतल्यो, देवाचेर त्यो बरवस्तल्यो आनी शेगुणी स्त्रियो ह्या प्रमाणे तांकांच त्यो नेटयतल्यो. आतां आसात गी मेळटात गी पळोवंक. शेगुणी स्त्रियो, मोरी माय शेगुणी स्त्री. कित्याक तांणी त्या प्रमाणे तांकां नेटयलां, सोबयलां. पुर्विल्ल्या काळाच्यो शेगुणी स्त्रियो थंय वास. हे परी पुर्विल्ल्यो त्यो शेगुणी स्त्रियो हे परी पुर्विल्ल्यो त्यो शेगुणी स्त्रियो आपणाक नेटयतल्यो, आपणाक त्यो नेटयतल्यो, देवाचेर त्यो बरवस्तल्यो, देवाचेर त्यो बरवस्तल्यो आनी आपल्या गोवांक काल जातल्यो, आनी आपापल्या गोवांक त्यो काल जातल्यो. शेगुणी स्त्रियो. देखून आमकां एक पद आसा न्ही मालगड्यांचे, माय म्हणटा शेगुणाची सून, माय म्हणटा बरे तिजे गुण, वाड्यांतलो लोक सगळो खुशाल जाला, आता येता म्हूण शेगुणाची सून. ओके, आमकां हांगातून काजारा माटवा कापोवन व्हरता न्ही. आयकोना तुमी? आयकोना? आता शेगुणाच्यो सुनो सोदून गेल्यार मेळनात, बरे फॅशनाच्यो सुनो मेळटात. म्हजी सून फॅशनाची सून फादर. हे हांवें सांगचें न्ही भावा भयणीनो, देवाचे उतार सांगता. देखून आज हांवें आनी तुवें आमी देवाक मानोवच्या बरी आमकां आमी नेसय जाय भितरल्या शेगुणांनी. मुखार वास. अशें सारा अब्रामाक खाल जावन जियेली. पळया न्ही, शेगुणाच्यो सुनो म्हणटाना, ह्या शेगुणाच्यो स्त्रियो म्हणटाना सुमार जाणां आसात पवित्र पुस्तकांत. दाखले दिल्यात. सारा जावं दी, ताजे उपरांत जुडीत जावं दी, एस्तेर जावं दी, या रूथ जावं दी, नवोमी जावं दी, सैत्यो आसात. एलिझाबेथ जावं दी, मोरी माय जावं दी, या जेजूच्या काळाच्यो जेजूचो फाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो जावं दीत. या सांता भक्तांमध्ये जायत्यो सांतिन्यो. देखून भाव भयणीनो, ती सोबाय देवा शोधा. देखून आमी वाचता, देव तुका आनी म्हाका आमकां ती सोबाय आमी आपणावंक जोडूंक आमकां सांगता. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांत अवस्वर 16, 1 सामुएल चॅप्टर 16 आणि वर्स 7 कितें म्हणटा ऐका. सामुएलाचे पहिले पुस्तक अवस्वर 16 आणि वर्स 7 कितें म्हणटा ऐका. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, ताचे रूप वा ताची उंचाई पळयनाका, कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. पळय आनी सामुएल येता जेस्सेच्या पुतांक, मालगड्या पुता तावन बरो आसल्याक, दाटो मोठो आसल्याक, पुटपुटीत आसल्याक, सोबीत आसल्याक, बरी एक घण मन म्हणटात पळय, कितें म्हणटात, मान अधिक मात्र न्ही, तिके संवसारी रितीन व्हडलो म्हूण चिंत्याक तो त्या लाव घेताना देव कितें म्हणटा. सामुएल कितें म्हणालो. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, ताचे रूप वा ताची उंचाई पळयनाका, कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. तुजी उंचाई दाखोवन आसाय, तुजी बॉडी दाखोवन आसाय, व्हडलो माचो मॅन म्हणून, बॉडी बिल्डर म्हणून, तगडा मॅन म्हणून. देव कितें म्हणटा, हांवें ताचो तिरस्कार केला. देखून आमी कुडीन पैलवान जावचे न्ही. आमी कुडीन तो व्हडले दाटे मोठे व्हडले सोजेर म्हूण दाखोवचे न्ही. देव म्हणटा हांवें ताचो तिरस्कार केला. मुखार. मनीस पळयता
तशें देव पळयना. तशें देव पळयना. कित्याक मनीस भायले रूप पळयता. मनीस सगळें भायले रूप पळयता. सैरीक सोदूंक येतना कसो आसा, असो वीत आसा न्ही, गरो गरो आसा न्ही, धाटो मोठो आसा, आहा आपुट्ट आसा, आहा न्ही. मनीस पळयता त्या भाशेन देव पळयना. मनशांनी पळोवचें, एक जिने सांगातीन एक सोदूंक येतना कितली आस्त आसा, घर कितलें बरें आसा, भाऊ कितले भायर जोडून आसात, म्हज्या वांट्या कितलो मेळोंक आसा, वांटे जाताना वय म्हज्या वयलेक कितलो वांटो आसा. आज हें पळोवन सास पडल्यांत पट्टूबायंत थंय तान लागतना पिवंक उदक येना, वयर येवंक कशें जायना बा. देव मनीस पळयता त्या भशेन पळयना. मनीस भायले रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीस पळयता. सर्वेस्पर देव तुझे आनी म्हजे आमचे काळीस पळयता. कालच मागण्याक आयिल्ल्या पैकी सबार तेंपा उपरांत तांकां एक देवान विसरून काडलेल्या बरी एक बरी सैरीक आयल्या. मागीर म्हजे तशें आयलीं दोगांय. हांवें सांगलें चेडो भायल्या गांवांत कामार आसा. हांवें सांगलें शांत स्वभावाचें चेडूं तें, काही गर्व अहंकार या वर्ड काल म्हणटा लढाई झगडे करून अहंकार दाखोवचें न्ही, शांत स्वभावाचें देखून हांवें ताका एक क्लू दिलो. क्लू म्हळ्यार एक ल्हानसो एक उत्तर दिलो आनी सांगलें स्वताना आज तो बदीक काल दुडू बंगार जनवाय आनी कितें व्हडलें शिकाप आनी व्हडल्यो सानाद्यो जोडल्यांक सोदिनाकात, सोदा तुमी शेगुनी स्त्रियांक. त्या विशयान भोवशा आनी पटी हांव तुमकां दिता. कित्याक म्हळ्यार आतांच्या काळार समाजान जायतें वायट घडटा. कित्याक करी समजून नासतना वय आज जायते दाखले आसात विच्छेदन मात्र न्ही, गोबायल आनी विंगड जावन ह्या कुटुंबां तुटल्यांत. देखून काजारच्या पयल्यान शेगुनी स्त्रियांक शेगुनी दादल्यांक कशें विसरून काडचें देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हणल्या विशयांत आनी एक फावटी हांव तुमकां खंडीत गुंडायन त्या विशयान हांव तुमकां देवाचें उतार दितात, समजतलें कित्याक तें गरजेचें. देखून कितें म्हळें तें देव कशें पळयता निमाणी वळ. कित्याक मनीस पळयता तशें मनीस पळयता तशें देव पळयना. देव पळयना. कित्याक मनीस भायले रूप पळयता. मनीस भायले रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीस पळयता. पळय न्ही, सर्वेस्पर देव तुजें काळीस पळयता. देखून भाव भयणीनो देवाक जाय तुजें काळीस. देवान पारखुचें तुजें मन. देखून तुजें मन नितळ कर. हांवें सांगलां न्ही मन म्हजें नितळ कर, काळीज म्हजें पवीत कर. देवान पळोवचें तुजें नितळ मन. आज कितलोसो लोक आसा भायल्यान पुराय ग्रेस्काय वडवीकाय पळय भितर पळय कुसाडाय. तशेंच कितलो दुबळो लोक आसा भायल्यान ती सादो पूण भितर ती मतींत एकदम मोवाळ दुलोब शांत. जायतो लोक तुका मेळोंक येता कशें फादर कशें अशें फादर फादर आवाज फादर म्हणून गॉड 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 उलयतात, भितर मात्र सोरो बसला. अल्या कसाची मुस्सन आसात. देखून देव तुजें काळीस पारखेता. देव तुजें आनी म्हणजे आमचें काळीस पारखेता. देखून प्रोवर्ब म्हणजे म्हणयो अवस्वर 31 आनी ओळ 30 कितें म्हणटा तुजें तें कापाटपण या तुजें तें भायलें नेसन या आकाशान हेरांक तुजें तें ओडूंक करता जाल्यार देव तें खांटाळटा. एका म्हणयो म्हणजे प्रोवर्ब चॅप्टर 31 वर्स 30 म्हणयो अवस्वर 31 ओळ 30. आकर्षण कपाटी सोबाय व्यर्थ. आकर्षक कापाटी सोबाय व्यर्थ. हांवें थोड्यांक पळयलां तेणी जाय की नॅचरली स्वाभावीक रितीन ते एकदम कितें म्हणटात सावळे, काळे म्हणजे नाका सावळे, पूण ते स्टेजीर येताना या टीव्हीचेर येताना कितें पुराय मेकअप करून कितें पुराय दाट दाट हें सारोवन कळटा. तोंडार मात्र पुराय सारयल्लो सुनो दिसता. मागीर हात आनी बोटां पळयतना पुराय तांचे ओरिजिनल कलर दिसता. कित्याक तशें हांव तुमकां एक दाखलो दिता. आदल्या वर्सा देवाच्या
देवाचे उतार दिवंक शकलो भाऊ ताची बायल आनी ताची दोगां भुरगीं आनी ताच्या बायलेच्या भावाचें चेडूं 5 जाणां आयलीं म्हणजे सांगता 5 दीस आसलीं आनी हो भाव म्हणजे सांगता आसलो सुमार वर्सां 10 वर्सां कशें भाऊ जिल्सन पळय आमच्या सांगता आसा फाटल्या 14 वर्सां जावन तशें वय भाऊ पयल्या 10 वर्सां तो म्हजे सवय आसलो आतां हांवें देवाचे उतार दिवनूच आसा पूण ताणें मोग केल्ली चली पळोवंक सावळी म्हळ्यार पळोवंक न्ही जाय की ते काळेंच दिसता पूण ताची हें आसा पळय लक्षण म्हणटा पळय लक्षणाचें चेडूं म्हणटा न्ही तोंडार कात ताची काळबांद जाल्या रे तोंडार लक्षण आमी हांगा केनिया आनी टांझानिया रितीत दिवंक गेल्ल्या वेळार कितलीं जाणां ती आफ्रिकाची भाऊ भयणी सगळीं कुडींत काळी पूण तांचें लक्षण पळय माया मोग मैपासी उलोवणें एकदम सादें देखून आमचो एकलो भाव ताणें म्हणलें म्हाका फादर हांव आफ्रिकांत बसवानांत आसा फाटल्या इतल्या वर्सां 25-28 वर्सां जावन पूण थंयचो लोक बायल्यान काळो जाल्यार भितर गोरो फादर म्हणटा तो पूण आमी काय करता आतां वाचलें कितें आकर्षक कपाटी सोबाय ऐका आकर्षण कपाटी सोबाय व्यर्थ आकर्षक कपाटी सोबाय व्यर्थ देखून आमी आर्टिफिशियल सोबाय करता न्ही ती व्यर्थ आनी पूण जी स्त्री सर्वेस्पराक भियेता तिका वाकडणी फावो कोण सोरसपरा भियेता कोण सोरसपरा महिमा दिता कोण सोरसपरा वाखाणता कोण सोरसपराची स्तुती करता कोण सोरसपराची सेवा करता तिका वाखाणणी फावो देखून भाव भयणीन हाच्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां तुजो परजळ भितरल्यान तावन परजळाचे भितर तावन तुज्या तोंडार तुजें बरेंपण तुजें कळतेपण तुजें बळेपण तुजें पवित्रपण तुजें मनशापण तुजें देवासपण तुजें भक्तीपण त्या वरवीं तुजी सोबाय आत्मीक सोबाय ती आत्म्याचो परजळ तो मन नितळ जाल्ल्या वेळार काळीज नितळ जाल्ल्या वेळार आमच्या दोळ्यांनी तो परजळ दिसून येता आमच्या तोंडारी तो परजळ दिसून येता आमच्या आंगांत कुडींत तो परजळ दिसून येता आनी तसल्यांनी बायली आटनेट बायली आकर्षक कापाटी सोबाय आपणावची गरज ना देखून आमी वाचता कोरिंथीयांक पहिल्या पत्रांत आवाजवर 11 वर्स 14 1 Corinthians chapter 11 and verse 14 देखून देवान कशें तुमकां जल्मयलां कशें तुमकां सोबयलां कशें तुमकां वाडयलां वागयलां त्या प्रमाणे तुमी देवाक महिमा दी ऐका दादल्याक लांब केस अवमर्याद पळय दादल्याक देवाचें उतार सांगता दादल्याक लांब केस अवमर्याद पूण स्त्रियेक लांब केस गौरव पूण स्त्रियांक लांब केस गौरव म्हूण आमचे सैंबस सांगता न्हय स्त्रियांक कित्याक लांब केस स्त्रियांक तुमचे लांब केस तुमकां गौरव आनी दादल्यांक लांब केस अवमर्याद देखून त्या हिप्पींक आमी पळयल्यार आमकां कळटा लांब केस वाडोवन गांजा आनी कितें मादक द्रव्यां पिवून आनी कितें तांकां मनशापण ना तांकां पळयतानच कळटा कितले कठोर कितले विद्रूप म्हणून तशेंच आजकाल आमच्या बायल मनशांक देवाचें उतार कितें सांगता म्हणल्यार तें कळीत नासतना आमी संवसारीक रितीन आमचे केस कितें करचे कलर करचे की या शॉर्ट करचे की या विविध रितीन ते आमी कट करचे की पूण त्या वरवीं कितें जाता म्हजें उतार न्ही देखून तुमी केसांचो लेखावर तो अलंकार करचो न्ही मुखार ऐका कित्याक मातेंत आमचे खातीर स्त्री एक लांब केस दिल्यात पळया न्ही सादी कालती बोळी दुलोब आनी शांत स्वभावाची स्त्री कितें करता मातें दामता तेंत फॅशनाक गेल्ली मातें दाखयता म्हणजे फॅशन पळय म्हणजे कट्ट पळय म्हणजे सोबाय पळय मातें दामच्या खातीर तुका लांब केस दिल्यात
देखून आज जायत्यांक माथ्यान दांपोवंक नाका देखून लांब केस मोठवे केल्या माथ्यान दांपीचे म्हणणाने देवाचे उतार सांगता स्त्रियांक लांब केस माथ्यान दांपच्या खातीर आनी एकादळ आमी 8 नेट करता कितें जाता एपटी ऐका भाव भयणीनो इजायाच्या बुकांत अवस्वर 3 वर्ड 16 तावन 26 पर्यंत आयजाया चॅप्टर 3 वर्स 16 to 24 हांगा आसले ऐका आज आमी चड केसांचे आज आमी चड कुडीच्या विसव्यांचे आमी चड आनी चड हें करूंक वता कितें जाता कसल्या नमन्याच्यो पिडा येवन आमकां कसली गत येता म्हणलें देवाचें उतार सांगता ऐका सर्वेस्पोर म्हणटा सियोनाच्यो धुवो गरवी हांव म्हणना फादर जेरी म्हणटा न्ही सर्वेस्पोर देवूच म्हणटा सियोनाच्यो धुवो गरवी त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून त्यो सियोनाच्यो धुवो गरवी देखून त्यो कितें करतात गर्वान हंकारान आपल्यो तकल्यो उबारून आनी आपले दोळे मारून आपले दोळे एवशेन तेवशेन गुणावन म्हणजे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून ल्हान पावलां काडून म्हणजे कॅटवॉक करून आनी पायजणांचो चमचम आवाज पायजणांचो चमचम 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 आवाज करून चलतात देखून सर्वेस्पोर सियोनाच्या धुवांचे माते खोर्जीन भरतलो ऐकालेंगी फॅशनां करन 8 नेट करन बॉब कट टॉप कट मशरूम कट आणि अम्ब्रेला कट आणि भले तरेचे हलकट परकट पुसकट कट करन तुम्ही रावतात सर्वेस्पोर देव तांचे माते खोर्जीन भरतलो आणि सर्वेस्पोर तांच्यो तकल्यो बोडक्यो करतलो कॅन्सर पिडायल्या पुरो 1-2 किमो तुमकां दिल्यार पुरो तुमच्यो तकल्यो बोडक्यो करतलो हांव न्ही सर्वेस्पोर देव तुमच्यो तकल्यो बोडक्यो करतलो त्या दिसा सर्वेस्पोर तांची पायजणां बिंदी चंद्रकोरी हलक्यो कांकणां वेव मुकुट नुपूर कमरबंद सुगंध द्रव्यांचो शिसल्यो ताईत बोटांच्यो मुदयो नती दाबाजेक मोस्तायकी पासडी शेले पोतयो अशे सणी वस्त्रां रुमाल आनी शाल काडून उडयतलो हे सगळे खान उडयतलो 8 नेट कन वॅनिटी बॅग घेवन तुम्ही वसा तुमकां किडनॅप करतले या तुमकां खंय व्हरतले असले पुराय तुमचे खटतले तुमचे अत्याचार करतले तुमकां खान उडोवन पुराय लुटतले कितले केसीस जाय तेंच तुज्या मानसिकेच्या नेसनान तूं येता तुजे कोणी पळयनात एकूच भाव भयणीनो हें जालां म्हणटना हाज्या पयलीं तुमकां दाखलो दिल्लो 8 नेट कन एकले चेडूं येताना फाटल्यान वचून एकल्यान बरें करून धरलें अय्यो मम्मी म्हणून आवयक उलवो करता हें सादें न्हेसलें जाल्यार कोणी येवन तशें धरिना देखूनच तुमच्यो तकल्यो बडक्यो करतले सगळे तुमचे 8 नेट कितें पळय तुमी दाखोवंक दवरतात ते सगळे खान उडयतलो आनी तेन्ना सुगंधा बदला दुर्गंध सुगंधा बदलाक वय सुगंध द्रव्याच्यो शिसल्यो चिक्कन मारल्यात पळय मागीर ते पडोवन अवघडा सांपडोवन थंय पुराय गाय जावन रगत वळोवन जीप पिठो जाला कार पिठो जाला तांणी आसले पुराय लुटून पयशे पुराय भांगार व्हरून तुजे गाय थंयच आस्पत्रेंत कुसताना सुगंधा बदलाक दुर्गंध आनी कमरबंदा बदला दोरी वय कामार बांदलाय बदलाक दोरी तुका आपडूंक तांकां नाका कुसला ह्या गलीज दोरी येन पोंडांत पळय पेट देवयता तशें तुका उखलताले देवयतले आनी सोबयल्या केसां बदलाक बोडकी तकली मोलादीक मुस्तायके बदलाक गोणये वस्तू त्या ऑपरेशन थिएटरांत येताना गोणये वस्तू म्हळ्यार काले आसले पुऱ्या वणकान काल एक लूज वयर एक धकले कोट घालतले तुका ते सगळ्यांक घालतात ताजे कान घुमळून तुका घालतले गोणये वस्तू आनी सोबाये बदला लज पळय आनी भाव बहीण देखून चड 8 नेट नाका संसारी रितीन 8 नेट नाका बदलाक तुवें आनी हांवें आमी कसली नेसन नेसा जाय देवाक मानता तसलें नेसन हांवें आनी तुवें आमी नेसोंक देव तुका आनी म्हाका
आमकां उलो दिता. देवाच्या राजांत भितर येताना, देवाच्या जेवणात आमी तूं आमी भागीदार जाताना आमी कशें नसत जाय नाजाल्यार आमकां थंय जागो ना म्हणटा. मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 22 आनी ओळ 11-12 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 11 and 12. लग्नाची नेसन सोम्याच्या जेवणांत शेळयेच्या त्या लग्नाची नेसन कशी आसा जाय आमकां आयको मेळटा. मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 22 आनी ओळ 11 आणि 12 ऐका. सैऱ्यांक पळोवंक राय मटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची नेसनांतल्या एकल्याक ताणें देखलो. रायान ताचे लागीं विचारले. रायान बरी नेसनांतल्या लग्नाच्या उत्सवाक त्या जेवणांत भाग घेतल्या त्या भावाक पळोवन विचारले. इष्टा लग्नाची नेसून नासतना तू लग्नाक सोम्याच्या त्या जेवणांत तू आयलाय. शेळयेच्या त्या लग्नाच्या त्या जेवणाक लग्नाची नेसन नासतना कसो तू हांगा भितर सरलोय. पूण ताणे जाप काढली ना. तो मावून रावलो, जाप काढली ना. तवळ रायान साकरांक सांगले. ताचे हात पाय बांदून ताका बैल्या काळोखांत उडया. थंय जाताले रडणे आनी दान किर्लोनी. पळयानी ताका भायर उडया. प्रवेश ना भावा बहिणीनो, सर्गींच्या राजन प्रवेश ना. आम्ही देवाक मेसवची मानवची त्या प्रमाणे आत्मीक नेसान तर आमकां सर्गींच्या राजन प्रवेश ना. उगडापणाचो बुक ऑफ रेव्हलेशन अवस्वर 19 आणि ओळ 7-8. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 7 and 8 ऐका. कसली नेसन तू आणि हांवें आमी नेसा जे म्हण देव आशेता. तू आणि हांवें आमी सर्गाक वसा जे. तर ऐका. देखून आमी संतोष पावया आनी उल्हास करया आनी ताका स्तुती दिवया. कित्याक शेळयेच्या लग्नाचो दीस लागीं पावला. ताची व्हंकल आपणाक नेटोवंक तयार जाल्या. नाजूक सणाची जळजळीत धवी नेसोन तिका घालूंक दिल्या. नाजूक सणाची जळजळीत धवी मुस्तायकी तिका नेसोंक दिल्या. ती नेसन म्हळ्यार देवाच्या लोकाचो शेगुणी करण्यो. ती नेसन म्हळ्यार देवाच्या लोकाच्यो शेगुणी करण्यो. देवाच्या भुरग्यांच्यो शेगुणी करण्यो. परत्यान 7वी आणि 8वी वळ ऐका. शेळयेच्या लग्नाक तू आणि हांव जावन आसा त्यो व्हंकल्यो. आमी कशें नेसा जाय. नाजूक सणाच्या जळजळीत धव्या मुस्तायकेन नेसा जाय म्हणटा देवाचें उतर ऐका. देखून आमी संतोष पावया आनी उल्हास करया आनी ताका स्तुती दिवया. कित्याक शेळयेच्या लग्नाचो दीस लागीं पावला. ताची व्हंकल आपणाक नेटोवन तयार जाल्या. नाजूक सणाची जळजळीत धवी नेसन तिका घालूंक दिल्या. ती नेसन म्हळ्यार देवाच्या लोकाच्यो शेगुणी करण्यो. देवाच्या लोकाच्यो शेगुणी करण्यो. काल मागण्याक आयले. मागण्या सुरू जावच्या पयल्यान भायर बसून उलोवन आसात. ग्रेस्त काय विशयांत, दुडवा विशयांत आणि वटपणा विशयांत. हांवें सांगलें तुमी कसली ग्रेस काय उलयतात. विचारले. संवसारांत म्हजे तितलो ग्रेस मनीस कोणी ना म्हणलें हांवें तांकां. वय की फादर. वय तुमी जिंची ग्रेस काय न्ही. आमी आपणायल्यात ती सर्गींची ग्रेस काय. मागीर सांगलें तांकां ती ग्रेस काय म्हळ्यार व्हडो सांगलें न्ही तुमकां हांवें. देवाचें उतर कितें म्हणटा. तुमच्या शेगुणा वरवीं तयार जाल्लें तें मोती. दुलोभ शांत स्वभावाचे मोती.
देखून भाव बहिणीनो संवसारांत तूं या हांव आमी काय कितें जोडलां केलां कारभार चलयला म्हणून वडपण तुका येनाका म्हाका आमकां कोणाक येनाका. ताणें चलयल्लें कारभार ह्या संवसारांत कोणी ताणें चलयल्लें कारभार ह्या संवसारांत कोणी ताणें जोडिल्ली पदवी अधिकार राजवटकी कोणी ताजी ती ग्रेस काय कोणी आपणावंक आपणयल्या ताजी ती सोबाय कोणातय ताजी ते असले जानवाय कोणी पळोवंक ना वय मू. देखून आमी तिमोथ्या आमी आपणाय जाय. देखून हांवें हाचे पयलीं सांगलां माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 6 आनी वळो 19 मॅथ्यू 6:19 ती दिरवी पुंजया. तुझी मुस्तायकी सर्गींची मुस्तायकी दैविक मुस्तायकी आत्मिक मुस्तायकी परजळीत नाजूक जलजलची मुस्तायकी ही जावन आसा. कितें का संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाका. संवसारांत तुमी दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कान्ना घालन नागयतात पूण दिरवी पुंजया सरगार. देखून तुझी हर एक बरी करणी दिरवी पुंजयता. तुझें बरें मन दिरवी पुंजयता. तुझें बरें उलोवणें दिरवी पुंजयता. देखून भाव भयणीनो बायले नेसन न्ही भितरले शगून आमचे थंय वाडा जाय आनी सडा जाय. देखून आमी वाचता जुवांच्या वांजलांत अवस्वर 20 आनी वळ 12 पळया जेजूच्या पोंडा सरशी त्यो स्त्रियो सकाळी उठोन धांवतना त्या पोंडा सरशी बसून आसले दोग देवदूत कशे ते नेसिल्ले. ऐका जुवांचो वांजल अवस्वर 20 आनी वळ 12 जॉन 20:12. हेणे मोरी फोंडा भायर रावून रडताली. रडत तिणे बागवून फोंडा भितर तीळण पळयताना दवे नेसिल्ले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेले दवे नेसिल्ले. दवी नेसन म्हळ्यार कितें. देखून हांवें तुमकां ह्या शिकवणेच्या सुरवेर हांवें तुमकां सांगलें पयल्या कुंभाराक तुमी कशे नेसून गेल्ल्यात. लग्नाच्या रसपाराक तुमी कशे नेसून गेल्ल्यात. या आमी धार्मीक भाव भयणी रिलिजियस भाव भयणी आमच्या ह्या धार्मीक ह्या रिलिजियस बेसांत आमी रिकताना आमकां दोवी नेसान कित्याक दितात. आतां सगळें बदलना. आट नेट तुमचोय बदलला आमचोय बदलला. देखून काले नेसना विशयान मात्र नाही आमच्या हर एक आमच्या दुसऱ्या हांवें सांगलें नेसान एक कुडीक दांपणे पूण आमचे दुसरे विशय माथे सोबोवचे केस सोबोवचे दोळे सोबोवचे आनी वोंट सोबोवचे हात सोबोवचे आंग सोबोवचे या कांतोवचे या कान तोपचे. देवाचें उतर सांगता आमकां निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 21 एक्झोडस चॅप्टर 21 वर्स 5 and 6 आज चरके भुरगे मुदयो घालतात. हाजो अर्थ कितें म्हणल्यार समजून घेया. आज अमेरिकान चरके मुदयो घालचे म्हळ्यार चरक्यांनी काजार जावन स्वलिंग कामी जावन जिवचे. ताजो अर्थ तो म्हणजे सरशी कावन्सिलिंगाक आयल्या वेळार सीधा दिसाचे कोणी चेड्यांनी कानान घालून आयल्या वेळार तूं केदा वेळार चेड्या कडेन काजार जाल्लोय. ताजो अर्थ कितें समजून घेया. साबार जाणांक आज चेडे कान तोपून कानांक मुदयो घालतात ह्या काल्यान तिका बसयतात. हाजो अर्थ कितें ऐका एक्झोडस चॅप्टर 21 वर्सेस 5 and 6. हांव म्हज्या धन्याचो आनी म्हज्या बायले भुरग्यांचो मोग करता. म्हाका स्वतंत्र जावन वचूंक मोन ना म्हूण तो गुलाम स्पश्ट सांगीत जाल्यार ताच्या धन्यान ताका देवा मुखार हाडूंक जाय. दाराकडे वा दारवंताकडे हाडूंक जाय आनी एका सुयेन ताचे कान तोपूंक जाय. तो ताचो शाश्वत गुलाम जावन उरतलो. कान तोपचे म्हळ्यार कोणाक तुवें कान तोपून कोणाक तुवें समर्पित केलाय तासो तूं शाश्वत गुलाम. देखून भाव भयणीनो आंगार टॅटुईंग म्हणटा आमी
मार्कन घेवचे देवाक मेसवाना सैतानाची कामां आज सैतानानं जायत्यांक संवसारी रितीन सोबोवंक देखून आमी टीव्हीचेर आनी पळयता खंय गोंया आमी रेतीरे गेला खंय भायर गेल्या त्या बिचाचेर आमी पळयता तकले पांय तळपाक खंयसर जागो आसा थंयसर पळय टाटू करन आज नाका जाल्लें फॅशन तांच्या तोंडार हांसो म्हणल्यो नात एक पर्जळ म्हणलो ना एक संतोषाची निशाणी ना एक पवित्रपणाची एक निशाणी ना ड्रग्स घेवन गे या आनी कितें गे मादक द्रव्यां घेवन गे आनी कितें पियोन गे आज फेसबुकार कितलीं जाणां आज फेसबुकार म्हाका सांगलां आसात परगांवांत आनी तांची नाका जाल्लें नेसन अर्दे बिकनी घालन आनी कितें घालन तांचे फोटो फेसबुकार घालन दुसऱ्यांक ते आपणायतात तुमी हांगा मागोवन आसात परगांवांत असलें तुमची भुरगीं कितें करना आसा तुमकां कळीत आसा म्हाका आयकून शॉक देखून भावां भयणीनो आज देव सरान ताची सोबाय देवान दिली सोबाय होगडायल्या देखून ताचीच सोबाय म्हणली ताणें सोदून काडल्या आनी तीच सोबाय तुमकां तो दिवन आसा देखून केसांचो श्रंगार आनी आंगाचो श्रंगार कुडीचो श्रंगार मुस्ताकीचो श्रंगार हे पुराय करन आठ नेट करन आज तुका आनी तुज्या मुखांतर हेरांक तो पातकाक व्हरता देवातान पयस करता संवसाराचो गुलाम तुका जायशें करता मात्र न्ही तुवें देवान दिल्ली शांती देवान दिल्लो संतोष देवान तुका दिवचो तो मोग देवान दिवची कृपा होगड्याशें करता आनी बायल्या रितीन मात्र हेरांक तुजें तें आकर्शीत करूंक ओडूंक तुवें हें पुराय करन तुजो जीव होगडावंक लायता देखून निमाणें हें सगळें करन तुजो आत्मो होगडायलोय तर कितें फायदो म्हणटा देवाचें उतर लुकाचो वांजेल आवर्सवर 9:25 लूक चॅप्टर 9 and verse 25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करन सगळो संसार जडलोस म्हणया हातून तर ताका कितें फायदो देखून आज भाव भयणीनो तुमच्या भुरग्यांक फॅशन कॉलेजींक डिझायन कॉलेजींक पॅटर्न कॉलेजींक आनी खंय आज फिल्मांत आनी कळय हे कॉम्पिटिशन ब्युटी कॉम्पिटिशन आनी कितें म्हणून आज तुमी धाडटात पूण ती खंय वचून पावतात म्हणल्यार समजून घेया हो संवसार ती जिखतीत संवसारान नांव ती जोडटीत मिस वर्ल्ड मिस युनिवर्स मिस ब्युटी क्वीन म्हणून तांकां बिरुदां मेळटात पूण हे सगळें मेळोनी संवसार जिखोनी ह्या पताकां जिखोनी ह्या सानाच्यो जिखोनी ती तांचो आत्मो होगडायती जाल्यार कितें फायदो म्हणलें चिंता तुमच्या मतींत आसूं देखून परतन वास किर्तन 29:29 वळ 2 पवित्र मुस्तायकी नेसोन देवा मुखार येया आनी ताका तुमी महिमा दिया किर्तन 29 वळ 2 सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया सर्वेस्परा देवाक ताच्या नावाची महिमा दिया पवित्र मुस्तायकी नेसोन आणि पवित्र मुस्तायकी नेसोन सर्वेस्पराचे आराधन करा पवित्र मुस्तायकी नेसोन सर्वेस्पराचे आराधन करा देखून हांवें तुमकां सांगलें पहिल्या कुंभारा दीस त्या प्रमाणे तुमी दोवे वस्तू नेसोन आयल्यात आज कुंभार कडेन येताना कित्याक तुमचो 8 नेट रेस्पराक तुमी दोवे नेसोन एक अंकवारी बरी आयल्यात आज कित्याक तुमचे 8 नेट म्हणल्यार सवाल तुमकांच तुमी विचारा देवाक मानता गी खंडीत तें मानना देखून देवाक मनमोनची जिणी जिवंक देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक देवाचो आदार आमी मागया आमेन.